Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. आमची तयारी चालू जाली न्ही, ऑलरेडी तयारी चालू जाली. सो मागीर एफ एल सी ही मशिनाची, सो रोल आमचो रेडी आसतलो एंड then जें कितें नोटिफिकेशन आसतलें इलेक्शनाचें, सो बाकीचें आमचें ट्रेनींग बी चालूच आसा. चालूच आसा. चालूच आसा. सॉर्टींग. एफएलसी केन्ना जातलें first? FLC from 26 October tentatively. 26 October आनी that आनी त्या प्रमाणे आमी तांकां प्रोग्राम जो सांगला तो publication of draft roll from first नोव्हेंबराक जातलो, मागीर filing claims and objections from 1 November 2021 to 30 November 2021. मागीर आमचो स्पेशल कॅम्पेन डेट आसतलें, ज्या जाग्यार आमचे बीएलओ जे आसा, बूथ लेवल ऑफिसर, ते पोलीस स्टेशनांनी उपलब्ध आसतले. ते 20 नोव्हेंबर आनी 27 नोव्हेंबर आनी 21 नोव्हेंबर आनी 28 नोव्हेंबर. डिस्पोजल ऑफ क्लेम्स जातल्यो 20 डिसेंबर आनी फायनल पब्लिकेशन जो रोल आसतलो तो 5 जानेवारी. आमी तांकां हेंवूय सांगलें की आमची जी ईव्हीएम आनी व्हीव्हीपॅट जी मशीन जी आसात ती ऑलरेडी आयल्यात आनी फर्स्ट लेवल ऑफ चॅकिंग जें आसा, एफएलसी जेका आमी म्हणटा, ती स्टार्ट जातली. Good news is that we have been told now की all the BLOs have been replaced. Mormugao एसीचे जे आमी जॉयंटली एक इशू रेज केल्लो हो काँग्रेस पक्षान तशेंच गोवा फॉरवर्ड पार्टीन की सगळे बीएलओस ताणें रिप्लेस केला म्हणून आमकां मिटिंगेन कळयल्लें आसा.